आधीच ते वयर बसले पठारार बसले जे जाग्यार मॉल येता पण कालच्यान तेंच्यांनी एक ट्रॅप केलो आणि हो अशे ट्रॅप हेंका करीत रावले आमी आणि तेंका दिसत ते एक वेळ पळोवन लिपले म्हणून खंय तरी पूण हो तेंका लागून ट्रॅप आसा जशे मायन उलयले मायचे सगळ्यांक भाशणां आवडटा माय जे उलयता ते काळजाच्यान उलयता आणि सगळे जे कोण कोण हांगा येता ते मायचे आयकून खूब जाण अशे येता ती खूब जाण जेन्ना आमी भायर भोंवता दुसरे गांवांत तेन्ना सांगता माय उलयता ती आमकां आयकता म्हणून मायन जे शाप दिल्ले ते काळजाच्यान शाप दिल्ले आसा तुमकां आणि आयज हो सरपंच जो लिपोवन रावला हांगा MLA लिपोवन रावला रोहन खंवटे हो मनीसूच नालायक मनीस आणि मायन जशें म्हणलें की ह्या आतां लोकांक मारपाक भोंवता म्हणून हेंचे मांस खावपाचें मांस जे बोकड्याचें आनी कोंबड्याचें मांस आसता ते लोकांक खावपाक भोंवता हे तरेची उतरां आयज येता आनी हे पंचायतीच्या दारान बसले आयज कोणूच भायर सरना हो एक तांकां एल्गार आसा आमी पयलींच सांगला जो मनीस हांव बाकीच्यांक आतां नव्यान वळखता हांव काल तेंच्या वांगडा चड वेळ आशिल्लो हांगा हांव आनी अजयाक हे मनशाक हांव पयलींच्यान वळखता अजय हो आमचो एक आधार स्तंभ कसो आसा अजय हो मनीस तुमकां सोडचे ना हे बरोवन घेयात जो पर्यंत हो युनिटी मॉल जेचेर तुमी इतके पयशे लायिल्ले आसा भीक लागले तुमकां हे पयशांची भीक लागला हे पयशांचो रोग जालो तुमकां कित्याक रोग जालो म्हणटा तुमचे कडेन पयशे कमी ना पूण जसो डायबिटीज जावन पांयांच्यान ती वयर पावता ते तरेन तुमकां रोग जाल्लो असो पयशांचो म्हणून हे रोगी तुमी आसा आणि हे रोगाक लागून तुमी आयज हे लोकांक जे सुखान आयज आपली भाजी फळां विकून जे जोडटाले लोक तांकां लोकांक आयज त्रासान घालून तुमी आयज हांगा उठल्यात तेका लागून तुमकां सांगूंक सोदता की हो तुमकां रोग जाल्लो आसा आनी हे लोकांचे शाप हे जाणट्यांचे शाप आयज इतकी वर्सां 40-50 70-80 वर्सांची जाणटी आयज हांगा उपाशी येवन बसल्या उदकाचे थेंबार येवन बसल्या ते लोकांचे आयज तुमकां श्राप लागतले तुमी रावात चिमलात तुमचे एक बसस्थान घाला थंय आनी थंय हितून जो तेंचो इंदिरानगर आसा थंयच रावा कित्याक हे लोक तुमकां आतां दारान घेवचे ना आनी ओदो जशें शिरोडकर सरान म्हणलें सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तेजेर तूं जिखोन येतलो काय म्हणून हे सेल्फ हेल्प ग्रुपूय आमी पळयतले हे सेल्फ हेल्प ग्रुप तुमकां कशें जिखोन हाडटले हेजेर आमचें लक्ष आसतलें तशेंच तुमी जर चिंतता फक्त रुडॉल्फूच फोंडान पडटलो जाल्यार तेवूय ना आमी प्रत्येक कडेन वचोन आतां हो जो हें आसा त्रिव करतले आनी तिरू करतले आनी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर जे जाग्यांचेर तुमी सत्त भोगता थंय वचोन आमी आयज प्रचार करपाक लागतले आनी तो लेवलाचो हें जातलें आनी तुमकां खूब म्हारग पडटलें सरपंचा कडेन मागता परत एकदां बरे भशेनूय मागता कित्याक तुवें आयज हांगा येवपा जाय आसलो हांगा तुका फासार लटकेला त्या फासा वयलो देंवोवपाक तुका येवपा जाय नाल्यार हो तुजो फाशीचो जो हें आसा तुका कालूच म्हणलेलें हांवें तुमकां गोट्यान मारल्या बीजेपीच्या जे बीजेपी सरकार आसा तेज्या बीजेपीचे तुमच्या गव्हर्मेंटाची तुमकां गोट्यान मारल्या म्हणून आयज तूं लिपोवन भोंवता हे गांवकारांक भिवून भोंवता यो आनी मेळ ते लोकांक म्हणल्यार कळटलें तुका हांगा तूं गांवकारां वांगडा आसा म्हणून हें कांयच न्ही व्हडलेशें कितके म्हणून पयशे खातलो तुमी कितके पयशे खातले कितके लोकांक तुमी पिळून उडयतले म्हणून हांव मागता तुमचे कडेन येवन मेळात जशी ती एक पॉयंट तिका एप्रिशिएट करपा जाय सगळ्यांनी तिका खरें ताळयो मारपा जाय की ती भियनासतना येयली आनी तिणें उलयता सुद्दां तिका एक हें दिसलें कित्याक आपूण ते खुर्चेर बसता आनी तिणें एक उतर म्हणलें की आपल्याच्या वांगडा तुमी बसता म्हणल्यार तिका तो काळजान सुद्दां तिका एक तुजे भितर एक सहानुभूती आसा म्हणून तरी यो कित्याक तुजी कलीग ती तिणें हांगा बसोन लोकां फुड्यान उलोवप इजी न्ही तें कित्याक फाल्यां सकाळीं तिजेर आरोप जावपा येता तूं तेज्या वांगडा मेळोन आसा म्हणून पूण तिणें ते काळजांतल्यान उलयलें हांगा येवन चड उलोवपाक जायना नवी पंच ती आमी जाणा आनी पूण तिणें तें उतर उलयलें तेन्ना तरी तूं येवपा जाय कित्याक ते एवरी टायम सांगता जेन्ना लोक हे उलयता तेन्ना एवरी टायम म्हणटा आमकां तुजे बद्दल कांयच ना तुका आमी माफ करता हांगा तुका मारपा ना तुका बडोवचें ना कांय ना जी उतरां म्हणलेली तिवूय ती फाटी घेतली एक वेळ पूण तुवें येवन हांगा तुवें मेळपाचें कर्तव्य तुजें कित्याक आयज पंचायती फुड्यान आसा तुका खंयच्या घरान आपयना जावं ते पठारार आपयना वयर हांगा हे पंचायती फुड्यान तुजी सेक्युरिटी आनी हें घेवन यो आनी उलय आनी चल देव बरें कर विश्वेश काल तुमी उपोसनाकूय भोगले तर इतलें जोडपाचें कित्याक लागून दिसलें तुका चेंबलकाराच्या बरोबर जे जाग्यार तूं आमी आरजीचेच म्हणटा जे आमकां शिकवण दिल्ली आसा आमचे मनोज भाव जो जेजे बरोबर आमी आशिल्ले की जे जाग्यार लोक एक स्टेप फुडें घेता थंय आमी शुअर आसता खंयचोय जो तुमी खंयी जर प्रोटेस्ट जाता जावं तो काणकोणच्या पोतांतलें हांगा बरें काणकोणूय एक तशीच फिश मिल येताली जो एक काणकोणचो बारीक गांव आसा त्या जाग्यार फिश मिल येताली तेवूय जाग्यार जे जाग्यार तुम्ही जर लोकल जर एक स्टेप फुडें काडटा जाल्यार आमी थंय आसता आनी
जो आमचो रेशो आसा तोवूय आयज मिडियान लोकां मुखार हाडपा जाय. तुमी हाडटाच, पूण लोकांकूय हांव म्हणपाक सोदतां की जो रेशो आसा, सक्सेस रेशो हो खूब वयर आसा. कित्याक आमी एकदां धरले की सोडिना. आनी जी शेपडेचेर आयज पांय दवरला ती बोडकेरूय पांय दिवपाक फाटी फुडें रावचे ना. कित्याक हे लोकांचे दुखणें आमी पळोवंक शकना हांगा. कित्याक ही जाणटी आमकां नाकात हांगा उलयता म्हणल्यार पोटान कावळे रडटा. तुमकां खबर आसतलें की आमी खावन पिवन येयल्ले, आमी हेंच्या सारके भिकेक जगलेले मनीस न्ही. खावन पिवन येयल्ले, घरा कडेन सुखान आमकां आवय बापायन वयर काडल्या, जे कांयच कमी करनासतना वयर काडल्या, नासतनाच आमी कमी करनासतना वयर काडल्या. आनी आमी एक हितून येयल्ले ते कितें जाता भितरल्यान, आनी ती इतके 12 दीस आयज बसले हांगा. हांव तरी कालूच येयल्लो हांगा आनी केन्नाय मदीं येवपा मेळना. मदीं येवन विजीट दिवन वचप जातालें, पूण येवपा मेळना. पूण कालच्यानूच हांगा बसला, पूण ते खूब त्रास जाता लोकांक. म्हणून मागता तुमचे कडेन येयात, आमी हे बेगीन सॉल्व कराय.